Welcome back to Ingwa News. A special camp will be held on June 14 to clear nearly 10,000 pending forest land claims in Goa. So far, 831 cases have been cleared and 949 rejected. A Gram Sabha is also scheduled for June 21 to address sand-related cases. हो प्रोसेस पुराय फाटले 6 वर्सां हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत कंटिन्युअसली पळयत आसा. हो प्रोसेस जो आसा एक्चुली की क्लेमंटांनी क्लेम घालप त्या ग्रामसभा लेवलाचेर त्यो एप्रूव जावप, ताज्या उपरांत BDOन त्यो डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचेर SDLC कमिटी आसा ताका एप्रूव करप आनी ताज्या उपरांत कलेक्टरा कडेन येवप आनी कलेक्टरा कडेन येयल्या उपरांत कलेक्टरान ताका सनद इश्यू करप आनी तेज्या प्रमाणेच आमी ताका डिमार्केट करून तांकां जितकी जमीन मेळटा म्हणजे स्पेशली फॉर द ST कम्युनिटी ऑल्सो आनी गोंयांत ST कम्युनिटी सोडूनय बी क्लेमंट आसात तांच्या खातीरूय बी जमीन ही आसा तांच्या खातीर क्लेम करप. म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता की आतां पर्यंत जवळपास 10,000 लोकांनी ही जी आसा पळय ह्या जमनी खातीर एप्लाय केल्लें. एप्रॉक्सिमेटली 10,500 सुमार लोकांनी एक इंडिविज्युअल आनी कम्युनिटी ह्या दोनूय हो सगळो प्रोसेस फॉलो केल्या उपरांत आमचो बोथ द कलेक्टर नॉर्थ कलेक्टर साउथ under their chairmanship they are continuously monitoring. My tribal department is also involved in this. दोन्ही कडेन आमचे डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ द ट्रायबल डिपार्टमेंट हे इन्वॉल्व आसता आनी हे मॉनिटर करपा खातीर वयल्यान स्टेटींत हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत वी हॅव अपॉयंटेड एज द नोडल ऑफिसर एज अ स्पेशल अजय गावडे खातीर अपॉयंट केला. हें सगळें केल्या उपरांत आतां पर्यंत 10,500 केसीसा पैकी आमी 871 केसीस ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो डिस्पोज केल्यो आनी भितरल्यो 949 केसीस ह्यो रिजेक्ट जाल्यो. त्यो फॉरेस्ट लँडान पडना, त्यो रेव्हेन्यू लँडान पडटा किंवा बाकीच्यो वेगवेगळ्यो सगळ्यो. आतांच्या घडीक आमी हाजो एक शेड्यूल ठरयला आनी ठरयला की 19 डिसेंबर 2025 पर्यंतच आमी ह्यो कंप्लिटली 10,000 केसी सगळ्यो डिस्पोज जातल्यो. आनी आतां जो शेड्यूल ठरयला हेका पुराय एक टायम टेबल ठरयला. पब्लिकाक कळपा खातीर म्हणून मुद्दामून ज्यांचे फॉरेस्ट रायट क्लेम आसा तांच्यांनी लक्षांत घेवचें की फाल्यां मिटींग आमची कलेक्टर नॉर्थ आनी कलेक्टर साउथ ही मिटींग होल्ड करता आनी ही मिटींग जी आसा पळय न्ही ती सेक्रेटरी BDO, पंचायत सेक्रेटरी, BDO, डेप्युटी कलेक्टर आनी जॉयंट मामलेदार्स हांची मिटींग तांच्या ऑफिसान घेतली फाल्यां. ताज्या उपरांत आमी हाजी स्पेशल ग्रामसभा दवरपा खातीर नोटिसूय काडपाक लायता. वांगडाच 21 जुनाक आमी हांच्यो ज्या पंचायतींनी इश्यूज आसा तांच्यो 21 जुना खातीर स्पेशल ग्रामसभा आसतल्यो. ताज्या पयलीं 14 जुनाक ह्या प्रत्येक तालुक्यांत हेंचे प्रोग्राम आसतलो. एक म्हणजे काणकोणा, केपें, सांगे, फोंडा, धारबांदोडा आनी सत्तरी ह्या जवळपास 6 तालुक्यांनी स्पेशल कॅम्प्स आमी जे आहा पळय न्ही 14 जुनाक सकाळीं 10 पासून ते दनपारां 1 पर्यंत लायता. प्रत्येक कडेन डेप्युटी कलेक्टर हो कॅम्प होल्ड करतलो